हॅलो फ्रेंड्स, सो आज हांव एक स्पेशल शॉपाक आयला, इंडियन शॉप. ते जावन आसा दिनू मार्केट. हांगा तुमकां दिसता हें आसा दिनू मार्केट. दिनू मार्केटीन कालेपुरा आसा ते तुमकां दाखयता हांव. हांगा पळया रायस आसा, लाल किला आसा, कोजो तांदूळ पुरो आसा, आंबो आसा, रांदे आसात, करीपत्ता आसा, करेला आसा आनी मिरसांग ल्हानशी तरणी मिरसांग, भेंडा, पपाय आनी कोरी रोटी आसा, चीज केक आसा आनी फ्रीज आयटमांत पळया बियर आसा. आमचे कोडयाळची बियर हांगा आसा. आतां खाली जाला कोण ना, बट युजली आसता. आनी हॉल्स चॉकलेट आसा, सुमार इम्पुरो चायनीज आयटम्स म्हळ्यार फिलिपिन्सांनी खातात न्ही ते कोण. आनी हांगा हळे निखिला काले म्हणला ल्हान आसतना हांव पियेतालो मायलो, नेस्ले मायलो. ल्हानपणाची उगडास परतून फाटी आयलो म्हाका मायलो. ओके. आनी म्हजी फेवरेट आसा हे बिकानो चिप्स. अंतले म्हाका आनीक चिप्सां जाय, हांव कलेक्ट करया. आनी हांगा हळे दिगुजो मेळटा, रस्क मेळटा, हळे फ्रूट केक रस्क आनी पळया बिस्किट्स आसात खंयचे जाय ते. चरमुरी आसा आनी बाकरी, नेलकडले, खंयचे जाय पूर आयटम्स आसात. स्पेशली हे आतां नव्यान आयला बिकानो म्हणल्यार तांचे कंपनीचे, मस्त बरें आसता. हांगा पळया मूग दाळ आसा आनी हें घालें चना दाळ. आनीक तुमकां दाखयता हांगा या. हांगा पळया सुंगटां आसा, खंयचे सायज जाय ते सुंगटां आसात. सुंगटां आसा, बंडस आसा, हांगा पळया बंडस दिसताय, बंडस आसा. आनी हांगा या, हांगा पळया आलू पराठा आसा आनी समोसा आसा, मिल्क केक आसा आनी पराठा आसा, मोमोज आसात, बटाटा वडा आसा आनी म्हजे फेवरेट हैदराबादी समोसा. हळे आमचो चेडो भारी शॉपिंग करच्यार बिजी आसा. आनी हांगा पळया पुरो अल्कोहॉल आसा आनी हांगा सॉसेस आसता. आनी हळे हें पुरो हळे गोड पळया कितले आसा, अमसन आसा, बफत पावडर आसा, SRRचे, मागीर सविताचे कबाब पावडर आसा. आनी हांगा पळया साबू आसा, शॅम्पू आसा, तेल आसा, काले जाय पुरो हळे दाळ आसात, डिफरंट टायपाचे दाळ, चाट मसाला, सब्जी मसाला, चोले मसाला, चाय मसाला, खंयचे जायत पुरो मसाला आसात हांगाळे दिसता की तुमकां. ಇನ್ನೂ ಕೆಲವು ಡೀಟೇಲ್ಸ್ಗಳನ್ನು ನಾನು ನಿಮಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಕೊಡ್ತೇನೆ. ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ನೀವು ನೋಡ್ಬೋದು ಎಲ್ಲ ತರಹದ ತಿಂಡಿ ತಿನಿಸುಗಳು ದೊರಕುತ್ತವೆ. ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಕೋಲ್ಡ್ ಸ್ಟೋರೇಜ್ ಇದೆ, ಅದರಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಮೀನು ಹಾಗೂ ಮೀನಿನ ಉಪಕರಣಗಳು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ದೊರೆಯುತ್ತವೆ. ಹಾಗೆ ಇಲ್ಲಿ ದವಸ ಧಾನ್ಯಗಳು ಕೂಡ ನಿಮಗೆ ಲಭಿಸುತ್ತದೆ. ಇದರ ಜೊತೆಗೆ ನಿಮಗೆ ಡೈಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಫ್ರೆಶ್ ತರಕಾರಿಗಳು ಬರುತ್ತವೆ. ಡೈಲಿ ಬಗೆ ಬಗೆಯ ತರಕಾರಿಗಳು ಇಲ್ಲಿ ಸಿಗುತ್ತವೆ. ಸೊ ಇದರ ಎಲ್ಲರ ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ನಿಮಗೆ ಇಲ್ಲಿಯ ಓನರ್ ದೀನು ಅವರು ಈಗ ಕೊಡುತ್ತಾರೆ. ಹಾಯ್, ಇದು ದಿನು ಮಾರ್ಕೆಟ್. ಎಲ್ಲರೂ ದಿನು ಮಾರ್ಕೆಟ್ಗೆ ವಿಸಿಟ್ ಮಾಡಿ. ಎಲ್ಲ ಇಂಡಿಯನ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಇಲ್ಲಿ ಇದೆ, ನೋಡಿ ಟ್ರೈ ಮಾಡಿ ಬರ್ಲಿಕ್ಕೆ. ಅರ್ಜೆಂಟ್ ಸೊಕೊಲ್ಲೋ 33. Subscribe to Jazz and Nikki Vlogs. Thank you so much.